गज्जणांनी महिना तण्णन कसंकी सांगले म्हणू इतले कापरावतार दाखयलेल्वे तुम्ही. हां हां असं असं त्या विषय खावकडे रेता. आता काल 30,000 दिल्ली मग ते असल की वाडी. ते असल नाही गो, वाडीची तिथली देऊ का दलपळे. हां तितलेक वाडी दिल्वे मळरी महिना तಣ್ಣलनी गज्जಣ್ಣले ಪೂರ್ತಿ ದುಡ್ಡು ದಿವಂದಲ್ವೇ. ಪೂರ್ತಿ ದುಡ್ಡು ದೀನಿಗೋ, ಬರೀ ಕಾಲ್ವಾಶಿ ದುಡ್ಡು ತಿತ್ಲೇದಿಲ್ಲ. ಕಸಂದಲ್ ಮಳೆರಿ ಹಾವ್ ಎಕ್ಲೆಲ್ಲ ಗ್ರೀನ್ ಕೋರ್ನು ಹಂಕ್ ದೋಗ್ ಜನಕ್ ದುಡ್ಡು ದಿಲ್ವೆ. तोपळरी मिगेल गळेर बसले म्हणके केल्लो आत्ता दवका मग कामणू मागीर कसं करचें म्हण सांगून काल येईल पळय तगेलगी हांवें वड्डीक म्हळ्यार हेची चढते वड्डीक तगेल्या घेवन तक्क दिल्ली गो. हें पळयल्यारी वाडी तें हें म्हूण तितलें धरला पळय. हो हो भारी लायक आसा तुमगेल प्लॅन. एकडे रीन करचे आनी एकडे भरचे. त्या रीन भरचे का आनी एकडे रीन करचे. आ हा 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 सूपर आसत सूपर. हां तुमगे बुद्धी इतले कसं म्हणका तुमका. हां समज म्हणका की सम ना म्हणका बुद्धी असेल मनुष्य जावन अशी करतात मू तुमका. सो नगो तुळसी म्हाका भारी बेजार जाल्ला गो आनी इतले बेजार कोर नाका गो. आनी कसं म्हणका तुमका एक उत्तर म्हाका सांगली तुवें तितलें व्हड रीण केलें मग तुमी. हां एक उत्तर इथे रीण करचे अगत्य जाल्यार कसं नाशिल्लें. आतां गज्जणा निमगिल की महिना तणा निमगिले हगोर दिवी येत आशिल्ले. हांव आनी टेलरिंग काम कसलें करता अशें रीण तिरसू का म्हणून हांवें. हां तुगे लागीं दुड्ड दाव आसू गो अशें तांकां दिवया म्हण लेकला गो. एक उत्तर तुमी बायलेल्याक निमगिनी नवे. हां ताजवेरी म्हाका सोवचे चरडा मारचे इतले पुरा अपरावतार विंगड. तुमकां मिगेल दुड्ड नक्का म्हण मागीर म्हाकाय तुमगेल दुड्ड नक्का ती नक्का. तशें म्हण गो तुळसी. तशी म्हण अशी आनी कशी म्हणका तुमकां मिगेल दुड्ड नक्का म्हण मागीर हांव तुमगेल दुडवान तशें समनाय नवें तुमगेल हंगान तशें नज्जे नवें हांव आनी वेरी मक्क आनी मिगेल चरडाक कसन दावका की ते हांव हाण घेवन खाता. तुमगेल जोडीन हांव कसने आपणा म्हळ्यार आपणा. तशी म्हण गो तुळसी. हांव दारले न्हय गो मिगेले जोडी प्र तुगेले न्हय गो. हो वयवे हांव मात्र तुमी गोळ हाळेलंतू खावका पिवका पुरा करका. तुमी मात्र मिगेल दुड्ड आपडचे नज्जे नवें. हें दुर्बुद्धीच म्हाका बेजार जालेले. हांव केन्नाय मिगेल दुड्डू तुमगेल दुड्डू म्हूण भेद करनी गोतसवे. काल इतक 30,000 दिल मू ते बरी मिगेल एकलेलेची जोडी न्हय. तुम्ही घरा खर्चा म्हण दितसिलीन पळयती तंतु वर्लेल केलेल पुरा तंतूच घाल न्हू उट्ट दुड्डू ಒಟ್ಕೊಂಡು दवरतसिले. हांव केन्नाय हें मिगेल दुड्डू हें तुमगेल दुड्डू म्हूण भेद करनी तसर म्हाका मनांतू येनी जाल्यार तुमी मात्र म्हाका भेद केल्ले. एकलेल्या दुखून एकलेल्याक रीण कर न्हू पोंड बरचे दल्ले तेंची बायलेल्याक एक उत्तर निंबूका म्हण दिसनी नवें तुमकां. इतलें जालें मागीर हांव आनी तुमगेल हंगान तसकावे. बामणन भायर जेवण हाडचें बायलेन भितर काम करचें हें लोक नियम न्हय गो. हांतू तुका बामणाल हंगो म्हळ्यार कसं गो. हां हां बामणाले जोडी बायलेने उपयोग सुका बायलेल दुड्डू मात्र बामणान आपडचें नज्जे नवें. इतले भेद आसले मागीर हांव तुमगेल हंगान तशचें नज्जे तितल्यांची. तुळसी प्लीज गो अशें न्ही उरलो न्हू म्हाका आनी इतलें दूख दिवनाक गो. हां तुमकां उलयला मात्र बेजार जाता. तुमी म्हाका त्या नमने उलयतात मू तितले प्रसवतात मू तेन्ना मिगेल हृदय कितले दूख दितात म्हण तुमी एक पंतपणी आलोचन केली तुवें. त्या पुरो वच्चो तितले पुरो रीण करतना मिगेले एक उत्तर निमगुका म्हण तुमकां दिसनी नवें. तशें म्हण मागीर हांव कशें लेक तुमगेल हंगान तसका. ना गो तुळसी काली तूं म्हाका देवतेशी येवन राखली गो. तुगेल हे उपकार हांव केन्नाय विसरना गो. आनी वापस तेंची उपकार विसरना म्हळ्यार मुखार दिवची प्लॅन आसा नवें. वय न्हय गो तुगेल्या घेतले मागीर हांव दिवका न्हय गो. हांव इतलेंच सांगलें तुमगेल भेदभाव सोडना नवें. तशें म्हण मागीर हांव आनी तुमगेल हंगान तशेंचो अर्थू ना. म्हाका आनी मिगेल चरडाक कसं जाय की ते मिगेल जोडीन तूं घेता. देवान म्हाका एक सान विद्य म्हूण दिला तंतू हांव जीवन करता. म्हाका तुमगेल हंग नाका. हां भिवू नाका ती. हांव घर सोडून म्हूण मात्र लेखो नाका ती. हांव हें घर सोडून खंय वचना.
म्हाका आनकी आमकी कोण आसत म्हणो देवान सान आसतनाची थंक दोगांक मिगेल दुखून दूर कोण सोडला देवान थन्नी अत्त नांती तेस्तोन म्हाका ई वच्चक वाटना हंगारपका हंगारपतलीची प्रपंच दृश्टींतू मिगेल बम्मुणू कोणाले एड्राक कील दवचे म्हाका इष्ट ना आमगेल घरा भितर चलचे हें आमगेल मदेंत मात्र आसता बायट जनांक आम्ही दोग जण आदर्श ದಂಪತಿಗಳು त्याला भितरी तुम्ही दुसरे हांव दुसरे प्लीज तुळसी तशें न्ही उरलो नका गो बैलेक निचारडाक पळोवंक घेचे दायनतिलो हांव एकलें दारलो गो तुमगेल खातीर नवे हांव इतलें करचें हा तुम्ही जाल्यार आमगेल खातीर करचे आनी हांव करचें कोणाल खातीरी मिजे मडेर घालच्याक वे थो थो तुळसी तशें न्ही उरलो नका गो तुमका हांव दारलो म्हणजे अहंकार भारी जोर आसा तुमगेल प्रकार दादल मनशान जोडचे बैल मनशान घरा काम करून घरा भितर बसचे तांकां खंयचे रिती स्वातंत्र्य दिवचें नज्जे म्हणून हें चुकी म्हणटा खंडीत हें चुकी आतां हांव तुका टेलरिंग करचेक सोडला नवे कसन दवा आडपाय घाल्लावे ಟೈಲರಿಂಗ್ ಕೊರ್ಚಕ್ ಸೊಳ್ಳ ಕರೆಕ್ಟ್ ತಾಜಿ ದುಡ್ಡು ಅಪ್ಪಡು ನಜಿ ಮುಂಚೆ ತುಮ್ಗೆಲ್ ಮನೋಭಾವನೆ ಸ್ಮೋ ತಾ ಮಕ್ ಮಸ್ತ್ ಬೇಜಾರ್ ದವಚೆ तें आमी सांद कोण तशीच वाड्डू नईल गो आन जोडतसिलो अम्मा घरा काम मात्र करतसिली तशी जावन गो तुम्ही येत पुढे कालांत असत्वे आत्ता कालांत अशी नव्हे मळी मगिरी आत्ता कशी प्रपंच चलतकी तशी चोलका नव्हे हांव गोळची खंयची कतिरी आमगेल घरा कतिरी आत्ता आम्ही ಒಟ್ಟೂಚೆ घरांत आस मळ मगिरी कष्ट सुख पूरा आम्ही दोग जण म्हणटून घेवका नव्हे पुट्टा कनिके सानी तिक्क कसने कळना आता आम्ही दोगय होड्ड मळ मगिरी आम्ही नव्हे हे संसार आमगेला होय वे मळ मगीर आम्ही दोग जण इक्वल रेस्पॉन्सिबल नव्हे आम्ही दोग जण नाही हे घराचे कष्ट सुख पळोवंक घेवका नव्हे तें होई गो हांव ना म्हणा दल्लरी हो दलरी तुमकां मन ओपना नव्हे तुमकां तशी मन ओपना दल मागिरी म्हाकाय तुमगेल जोडीन तुल खावच्याक म्हाकाय मन ओपना आनी वैरी तुमगेल रंदप्प विंगड मिगेल रंदप्प विंगड हां भिवू नाकात तुमकां रंदप्पनी हांवची करून दवरता तुम्ही कसन जोड हाडटात पळय तेजे सामान हाडो ते तुमकां रंदप करता म्हाका आनी मिगेल चरडाक मिगेल जोडीन तुले उपेग सिटा आजी लास्ट आनी वैरी तुम्ही मिगेला उलोचे नाका हांव तुमगेला उलयना तशें न्ही उरलो ना गो तुळसी तूं मिगेला गुल्ले नशी आनी हांव कोणाला गुल्लो का गो तूं मिगेल बायल न्ही गो नाका तुम्ही दुसरे हांव दुसरे प्रपंचाक मात्र मी बमून बायल देखले उलोचे नाका उलयल म्हळ्यार उपास आनी एकाचे एक सूर जाता नाका ती नाका मिगेला उलोचे नाका तुम्ही उलयले सयता हांव मात्र उलयतल न्ही पळय येती मिगेल बायल मिगेला गुल्ले ना म्हणटस हे न्याय वे तुम्ही तिका कमेंट्सान तू बुद्धिवाद संगती प्लीज